आयज वास्को शहराची इतली खतरनाक परिस्थिती जाल्लेली आसा आनी जो मनीस घरांसून भायर सरता तो युद्धाक गेल्ल्या भाशेन परत येतलो काय ना हेची पुराय एक चिंता पडलेली आसता घरांतल्या लोकांक. कालूच आमी पळयलो आमच्या वास्को एक एफ एल गोम्स रोडाचेर खतरनाक एक्सिडंट जालो आनी त्या एक्सिडंटान ऑन the spot तो बाबडो तियात्रीस जाणटेलो आमचो मरून गेलो. सो अशें लोकांक आमी होगडावपाक लागले हेची एकच म्हाका चिंता लागता आनी भंय दिसता की हे जे कॅटल आसा पळय, ही जी गोरवां आसा, ही रोडार बसता, हेंकां कोणूच ना लायनीर घालपाक. आमी मुन्सिपालिटीन इतले फावटी झगडटा आमच्या रुलींग पॅनला कडेन की तांकां खंय तरी तुमी कॅटला खातीर जागो आयडेंटिफाय करा आनी तांकां एकी कडेन दवरात. आमकां एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क पडला, कित्याक ऑथॉरिटी हांगासर ओगी आसात, कित्याक आमचे एमएलए ओगी आसात आनी कित्याक हेचेर एक बरोसो एक ठोस निर्णय घेवन एक कॅटल म्हणटा तो प्रॉब्लम सुटावो करिनात, हेची हांव खंत व्यक्त करता. जी भटकी गोरां जी आमी म्हणटा पळय, आयज पूर्ण शहरान ती भटकत आसात आनी तेजेर कोणूच कांय विचार करना. गेल्या वर्सा आमी मुरगांव हिंदू समाजा तर्फे सरकाराक पत्र बरयलें की आमकां कांय तरी जमीन दिवची, कारण निदान ताची वेवस्था आमी तरी करतले, तांची देखभाल करतले. काही अशे घटना जाता की तांचेर एक्सिडंट जाता, पडटा, तेंचे कोण पळयना, पूण तेजी काळजी घेवपाची आमी प्रयत्न केले, पूण खंय आजून कांयच एक्शन जावना. सो ताका हांव सरकारा कडेन हांव विनंती करता खंय तरी आमकां जागो घेवन दिवचो ताकी आमी पूर्ण भटके गोरांची पूर्ण ह्या तालुक्यांतली आमी वेवस्था करतले. विचारल्यार पालिकेचो सीओ म्हणटा गोरवांक उपाय काडप चल्ला, 15-20 दिसां भितर खंय सगळे जाग्यार पडटले. कॅटल्स, स्ट्रे कॅटल्स आसा ताका लागून आमी ऑलरेडी प्रोसेस इनिशिएट केला. इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमकां ते लिफ्ट करपाक गाडी लागतली हायड्रोलीक, ती गाडयेक लागून आमी प्रपोजल दिला. दुसरें म्हणल्यार एक आमी ते एक एनजीओ आयडेंटिफाय केला, तांचे बरोबर आमची उलोवणी चालू आसा. कित्याक गोरवां जर तर आमी फाल्यां इम्पावंड केली ती व्हरून दवरपाक जाय आनी कोणें तरी तांचें कॅर घेवपाक जाय. हाका लागून एनजीओ आसा तांचे कडेनूय आमी कॉन्टेक्ट केला आनी they have agreed. फक्त आमचो आनी तांचो एक एमओयू सायन जावपाचो उरला. तशेंच आमी ती फाल्यां जर तर आमची ती गोरवांक पळयतात, they are taking care, जाल्यार तांकां आमी कितें तरी मागीर पयशे दिवचे पडटले. ताज्या बाबतींत आमचें उलोवणें चालू आसा. इन शॉर्टली एक 15-20 दिसांनी it will materialise, आमचो एमओयू जातलो आनी आमी स्ट्रे कॅटल्स आसा ताजेर एक्शन घेतले. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.